बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इस्तनो तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 14 तारीख, संध्याकाळच्या 28व्या हप्त्याचो मंगळार. कॅलिस्टस पयलो हाचे कुशेचें स्मरण आमी करता. तो एक पापसाहेब आणि रक्त साक्षी. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर रोमागरांक बरयलेल्या पत्रांतलो नियाळ मुखारून वेला. हांगसर कोंकणींत वांजलाचेर नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 11 वळी 30 आनी 57 40 आनी 1 पर्यंत. जेजूचें उलोवन जातच एका फारिजेवान ताका आपणागर जेवणाक आपयलो. तो भितर सरन जेवणाक बसलो, पूण जेवणा आदीं आपले हात पाय धुयनासतना जेजू पंक्तेर बसलेलो पळोवन तो फारिजेव विस्मीत जालो. देखून सुमी ताका सांगूंक लागलो, पळया, तुमी फारिजेव, तुमची कोपां आनी ताटां भायल्यान नितळ करतात, पूण भितरल्यान तुमचे अंतस्करण लुटीन आनी स्वार्थान भरला. बूद नातलेल्यानो, भायली कूस केल्ल्यानच भितरली कूसय केल्या न्ही. देखून तुमचे लागीं कितें आसा तें तुमी दान धर्म करा, तवळ सक्कडी तुमकां नितळ जातलें. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्त. भोवन आनी भयणीनो, ही एक घडीत तुमी तुमच्या मोतींत उडासाक हाडा, वा तुमी कांय असलें घडीत घडलां जाल्यार ताचे विशीं चिंता, वा नांतर तुमचेतल्याक मोतीन पिंतराया. चिंतया, तुमी तुमचे शूज बरे पॉलिश करून न्हेसल्यात आनी खंय एका फंक्शनाक गेल्यात. आनी थंय पावले उपरांत तुमी शर्टाक पळयत आसतना शर्टाक इस्त्रीच घालूंक ना. मुदो मुदो जाल्लें शर्ट. काय असें घडलां गी. आनी एक घडीत पळया, आमकां सगळ्यांक इंस्टाग्रामार फेसबुकार फोटो घालची संवय आसता. कितें फोटो घाल्लेंच ताका लायक मेळटात, शेअर्स मेळटात न्ही गे. चिंतया, अशेंच तुमी फोटो घाल्ली, बरी सोबीत फोटो हांसोन, पूण भितरल्यान मस्त बेजाराय आसली. घडलां गी. जेजू असलेच थोड्या संगती विशीं उलयते आसा. पॉलिश केल्ल्या शुजा विशीं न्ही, सेल्फी विशीं न्ही, बगर ताच्या की गुंडायेच्यो थोड्यो संगती. कितें जालें, ताका फारिजेवाच्या घरा जेवणाक आपयला. आनी हांगासर हात पाय धुयनातले विशीं एक विशय आसा, एक समस्या आसा. कोणाक? फारिजेवाक. पूण जेजूचो विशय हात पाय धुवचो न्ही, ताचो विशय काळजां धुवचो. फारिजेवाक ताका जेवणाक आपयलो. तो निट्ट वचून जेवणाक बसला. हात पाय धुयनासतना निट्ट वचून जेवणाक बसला. आनी हें पळयल्ल्या फारिजेवाक कितेंगी इल्लें किरी जाता. ह्या वेळार जेजू ताका सॉरी म्हणच्या की थंयसर एक शर्माव दिवंक तो संदर्भ उपयोग करता. आनी एक गुंडायचे सत तांचे मुखार तो प्रेझेंट करता. कळ्ळें सत्य. तुम्ही
भितरल्यान कोपां ताटां बशयो सगळी क्लीन करतात, पूण भितरल्यान तुमचे थंय भरला कुसाणाय. त्या देखून जेजू तांकां म्हणटा, तुमचे धर्म तुमची आचरणां पॉलिश करचे रावया, त्या बदलाक तुमचे काळीज पयलें नितळ करा. भोव न्हू निबडिनो, हे फारीचे वसात पळय, भायल्यान बारीच स्मार्ट इम्प्रेसिव्ह म्हणटा पळय, तांकां पळयत आसतनांत हे कसले मनीस सभा म्हणून पॉझिटिव्ह रितीन सकारात्मक रितीन पळयतलो चिंतलो. कितें म्हळ्यार ते व्हडल्यान मागणी करताले, सगळ्यांक कळचे बरी दान धर्म करताले, तशेंच उपासी करतना हेरांक कळटालें हे उपास करतात म्हणून. भायल्यान पळयत आसतना रुली रेग्रो धर्म आचरणां पाळच्यांत कांयच उणेपण तांचे थंय नातलें, स्पॉटलेस म्हणटात पळय त्या रितीन. पूण जेजू तांचे भितरलें काळीज पळयता. कितें म्हळ्यार त्या काळजांत आसलें हांकार, त्या काळजांत आसली डुप्लिसिटी, हिपोक्रेसी म्हणटा आमी, उलायवंजी पिदायवंजी, त्या काळजांत आसलें जजमेंट, म्हळ्यार तो बरो हो खोटो म्हणून न्याय तीर्मान वाचच्यांत ते बारीच हुशार आसले. हो न्ही भणिनो, ही तांची मात्र काणी. आमची परिस्थिती कांय सुदारल्या? जायते पोटी आमचें चिंता फेन्स भायल्यान आमी कशें दिसता, भितरल्यान कशें आसां हाची आमकां पर्वा ना. पण आमी जायतीं जाणां वॉट्सॅपार सकाळीं उठलेंच एक बायबल कोटेशन जावं स्टेटसार वा आमच्या कॉन्टॅक्टार असल्यांक धाडटा, पूण काळजांत घरांत ग्रज द्वेश नाबोगसाणें आसाच. इगर्जेंत आमी बारीच भक्तीपणान दिंबी घालून मागणें करता, आल्या इमाजीक वचून पुरो उमो घेता, पूण भायर आयिल्लेंच खबरो उलोवच्यांत मग्न जाता. मोगा विशयेंत उलयता, पेल्याचो मोग देवाचो मोग म्हणून, पूण नेक्स्ट फ्लॅटांत कश्ट तोल आसतना वा नेक्स्ट घरा कोण आसा म्हणून आमकां थोडे फावटी फिकीर ना. वय गी वय. पळया आमचो संवसार आसा पळया, ऑब्सेस्ड विथ एपियरन्सीस, म्हळ्यार आमी कशें दिसता, प्रेझेंटेशन कशें आसा म्हणून आमकां ऑब्सेस्ड म्हळ्यार तेंच आमकां एक लेखाच्या की व्हरतो हुस्को जाला. आमच्या मोबायलार पळया कितले ॲप्स आसात, फिल्टर्स आसात, ब्रँड्स आसात, फॉलोवर्स आसात, इमेज मॅनेजमेंट. न्ही तुजी फोटो कशी आसो पूण ती ॲपान तुमी घाली जाल्यार सोबीत करून दिता. फिल्टर्स यूज कर. त्या देखून आमी कशें दिसता हाचेर आमकां चड मोन. वय गी. पूण म्हाका भोव न्ही बडिनो, देव आमचे फिल्टर्स पळोवन इम्प्रेस जायना, तो आमचे काळीज पळयता. प्रवादी सामुएल आसलो पळय, ताणें एक सांगलेलें उतर आसा, प्रत्येक जावन दाविदाक राय करून विंचचे ते. गटमुटू दाटे मोठे ताचे भाव आसले, पूण तांकां राय जावन ताणें मागूंक ना. बदलाक एकलो शिरपुटो धाकटो सकड्यांच्या की निमाणो ताका राय जावन विंचता. आनी त्या वेळार ताणें म्हणलें उतर आसा, मॅन लुक्स एट द आउटवर्ड अपियरन्स बट द लॉर्ड लुक्स एट द हार्ट. मनीस भायल्यान पळयता, पूण देव भितरल्यान काळीज पळयता. त्या देखून मुखार भोव न्ही बडिनो, जेजू आज आमकां सांगता की तुमी भितरल्यान नितळ जाया. स्टार्ट क्लिनिंग फ्रॉम दी इनसायड आउट. आमी भायर क्लीन करून मागीर भितर क्लीन करूंक पळयते आसा, पूण जेजू म्हणटा पयलें भितर क्लीन कर, उपरांत भायर क्लीन केल्यार पुरो. म्हळ्यार
केवल होली थिंग्स करचे नाही, पवित्र संगती आदारच्यो नाही, दान धर्म करचे, नोवेना केचे, रितीरेगवेचे, ह्यो पुरा होली थिंग्स, पवित्र संगती, धार्मिक संगती. जेजू म्हणटा तुम्ही धार्मिक जाया, तुम्ही भाग्यवंत मनशां जाया, भाग्यवंत संगती करच्यो न्ही, पण भाग्यवंत मनशां जाया. बिकम होली पीपल. तुमचे लागी कितें आसा तें तुमी दान धर्म करा म्हणटा जेजू. म्हळ्यार जर तुमचे काळीज नितळ आसा, जर तुमचे काळीज प्रामाणीक आसा जाल्यार तातूंतच तुमी काणीक दिया. काळीज कुसडायन बरो न्हू, बायल्यान काणीक दिवची न्ही. त्या देखून जेजू म्हणटा केवळ पयशे दिवचे न्ही, बदलाक दयाळाय दिया. केवळ धार्मिक आचरणां पाळची न्ही, बदलाक जिणी बदलिया. तुवें बक्षिचें न्ही म्हणून बक्षुचें न्ही, बदलाक तुका बक्षूंक जाय देखून तूं बक्षी. ही जावन आसा भितरली जनरॉसिटी, भितरल्यान दिवचें. आनी केन्ना भितरल्यान आमी दिता तेन्ना सकड नितळ करता. तर असलें एक जिवीत जिवच्याक जेजूचो आदार आमी मागोवंक जाय. भितरल्यान दिवचें कितें? 2-3 संगती. एक, तुजो उद्देश कितें ताची एक परीक्षा कर. हांव कित्या खातीर हें करतें आसा? हेरांनी पळयचें म्हूण, वा म्हाका देवाचें बेसांव जाय म्हूण? हांव मागतें आसा, हेरांनी म्हाका पळयचें म्हूण, वा देवा लागीं कनेक्ट जावंक जाय म्हूण? गुप्ती थोडें दान धर्म करा. गुप्ती खंय देव मात्र पळयता थंय. उजव्या हाताक दिल्लें दाव्या हाताक कळना जावं दी म्हूण जेजूनच म्हणलें आसा. तिसरें, सदांय जिणी बदलूचे प्रयत्न करा. म्हजी उतरां, म्हजी चिंतनां, म्हज्यो करण्यो जेजू भाशेन जावच्याक हांवें प्रयत्न करूंक जाय. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार दिव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, येवच्या सोमारा, मंगळारा, बुधवारा ऑक्टोबर 20, 21, 22 बाळूक जेजूचे पुणशेत भिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर 3 दिसांची उक्त्या मैदानार कॅरिझमॅटीक रिट्रीट आसा. फुंकून पेटोवन जळतें दवर ही जावन आसा. ह्या रितीरेचो विशयी ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा तावनु, फादर डेनिस डेसा उडुपी तावनु, फादर पियुस डिसोजा शिवमोग्ग तावनु, फादर थॉमस कारवार तावनु, फादर जोसी सिद्धकट्टे आनी फादर दीप फर्नांडीस दोगी कर्मिलीत, फादर जोसेफ मार्टिस देरेबायल तावनु, फादर चार्ल्स मिनेझस उडुपी तावन ही रेतीर सोलोवन व्हरतात. तुमकां समेस्तांक ह्या रेतीर एक मोगाचें आपोणें. सकाळीं 8:30 तावन संजेच्या 4 वरां पर्यंत दोनपराचें जेवण आसतलें. उडास्तोरा ऑक्टोबर 20, 21, 22 रजेचे दीस ते तुमकां रेतीर एक मोगाचें आपोणें. तुमी येया, हेरांकय आपोणटा. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन पॅट्रिक डिसोजा कटपाडी उडुपी तावन, प्रियाद डिसोजा उडुपी तावन, स्टेलन सिक्वेरा मस्कत तावन, लियोरा क्रास्ता दोंबिविली मुंबई तावन, नोएल सिक्वेरा उर्वा कॅनडा तावन, संदीप सिरिल नरोन्ना बेंगलोर तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवदीन ब्रदर टी.के. जॉर्ज भद्रावती तावन, लिओनेल्ला रेगो कुलशेखर मंगळूर तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. सांगताच जेसन आनी लिझा डिकुन्ना वामंजूर मंगळूर तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबसकी तुमकां तुमचे कुटुंबाचे वेद नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. तर फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मिलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481126322 जर तुमकां ह्या रितीरे बाबतीन जेवणाक जावं दी, सावंडाक जावं दी, माटवाक जावं दी, कदेलाक जावं दी स्पॉन्सर जावंक जाय, तुमी म्हाका संपर्क करचे. 3 दिसांचे रेतीर जेवण म्हणटना आनी उक्त्या मैदानार रेतीर म्हणटना
कणी जावन व्हड कर्स आसा, तुमी फुलना फळाची पाकळी दिवन आमकां आदार दिवयेत. म्हाका संपर्क करा 9481263229. देव बरें करूं.